कार्मेल किरण संसारात परगटता सदा दैवी प्रेरण जाऊं कमी संपूर्ण होलो दिला सुम्यान तर वावूर्या जाऊं कमचे कारण पुत्रांची ऊप तत्वांची धाव पावो कुंशा कुंशा खर गावान गाव पुत्रांची ऊप तत्वांची धाव पावो कुंशा कुंशा खर गावान गाव देवीक मिसाव हाडू देसाव हसली जाऊं तचे पोवित ना हसली जाऊं तचे पोवित ना बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावी आमेन. देवाचे उतर आम्ही ऐकूया. लुका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवर्तमान. आणि त्याच दिसा तांचे मदले दोग जण जिरुजलेमात हांव 7 मैलां पयस असल्या एम्माऊस नावाचे हळ्ळेक पोयणकर वेताले. उलयत वेता तांकां वसूंक जाय ते हळ्ळेक ते येवन पावले आनी जेजून आपूण फुडें वेताशें केलें. पूण ताका ताणें परातून म्हळें आमचे सांगाता राव आतां सांज जाली आनी घडयेन दीस बुडटलो. देखून तो तांचे सांगाता रावोंक भितर सरलो. उपरांत तांचे सांगाता जेवणार आसतना ताणें उंडो घेतलो अर्गां दिवन तो मोडलो आनी तांकां दिलो. तेदवान तांचे दोळे उक्ते जाले आनी तांणी ताची वळख धरली. पूण तो तांच्या दोळ्या मुखलो न पयस जालो. तो व्हड एकामेका ते म्हणूंक लागले वाटेर तो आमचे लागीं उलोवनासतना आनी पवित्र पुस्तकाचो अर्थ सांगता आसतना आमचें काळीज आमचे भितर पेटतलें न्हय. तेच घडये उठोन ते जेरुजलेमाक पाटी गेले. थंय 11 जाण आनी तांचे सवय हेर सांगाता जमो जाल्ले तांकां मेळ्ळे. मोगाळ भाव भयणीनो मोगाच्या टीव्ही प्रेक्षकांनो आज आमी आंतरराष्ट्रीय युवजणांचो दीस संभ्रमताव इंटरनॅशनल यूथ डे. आनी ह्या संदर्भार युवजणा विशयंत थोडो नियाळ करचो वास बी म्हूण म्हाका भोगता. प्रत्येक जावन ह्या वर्सा युवजणां खातीर पाप साहेबान एक विशेश पत्र लेखलां क्रिस्तूस विवीथ. हें इंग्लीश भाशेन आसलें तर्जुमो केला क्रिस्तूस विवीथ ख्रिस्त जिवो आसा. पापा फ्रांसिसान तरणाट्यां खातीर लिखलेलें हें विशेष पत्र. तर ह्या विशयांत ह्या पत्रा विशयांत थोडो नियाळ आमी करया ह्या आंतरराष्ट्रीय युवजणाच्या दिसा. क्रिस्तूस विवीथ ख्रिस्त जिवो आसा तरणाट्यांक आनी देवाचे आख्खे परजेक पापा फ्रांसिसाची सिनोदा उपरांतली आपोस्तोलीक शिकवण. हें पत्र तरणाट्यांक आनी आख्ख्या देव परजेक पापा फ्रांसिसान दिल्लें. आनी ही शिकवण सिनोदा उपरांतली शिकवण म्हणटा हें पत्र. गेले ते ऑक्टोबरांत 3-28 ऑक्टोबर 3-28 2018 तरणाट्याचे विशीं रोमांत एक सिनोद घडली. ह्या सिनोदाचो विशय प्रत्येक जावन युवजणांचो विशय जावन आसलो. आनी ह्या सिनोदेच्या बसाबस हाचें फळ जावन आयिल्लें तें पत्रस ख्रिस्त जिवो आसा क्रिस्तूस विवीथ. हें पत्र हें एक्झोटेशन म्हणटात मार्चाच्या 25 तारखेर बोडव्यान मोरयेक इसबी हाडल्या फेस्ता दिसा 2019 इसवेंत दिल्लें हें एक्झोटेशन.
सिनोदाच्या वेळार पापसाहेब पवित्र पुस्तकेचें एक मोठवें वाचपाचे वयर नियाळ करता, जें वाचप आज आमी ह्या नियाळाच्या सुरवेर आयकलें. दोग जाण शिस जेजू कुर्सार जोडले उपरांत, ताका फोंडान निखेपिले उपरांत बेजाराय पवन आपली वाट धरून ते एम्माऊसाक जेरुजलेमांत जावन एम्माऊसाक वतात. ते बेजार, तांचे जिवीत बेजारायन भरिल्लें. कित्याक? ख्रिस्त आनी ना, ख्रिस्त अंतरला, ख्रिस्त मेला आनी आमची गत कसली म्हूण सांगून ते एम्माऊसच्या वाटे कशेन पयण करता आसतना वांजेलांत आमी आयकलें जेजू तांचे सांगाता पयण करतालो. आनी तांकां ताचे सांगी उलयता आसतना वळख कळोना. मागीर जेदना जेजू तांचे सांगाता उंडो मोडता, पवित्र पुस्तक म्हणटा तांचे दोळे उक्ते जाले आनी तांकां ताची वळख मेळ्ळी. पूण तितल्यार जेजू थंय सावन ना पयस जालो. आनी उपरांत म्हाजेर सांगता ते तक्षणच पाटी जेरुजलेमाक आयले. युवा जाणांचे विशयन नियाळ करता आसतना पाप साहेब सिनोदांत पवित्र पुस्तक असो हो दाखलो दिता. दोग जाण तरणाटे हे शिस जेजू मेला म्हूण सांगोन जेरुजलेम सण पयस केल्ले, जेजू जिवो आसा म्हूण जेजू दाखयता आसतना तांकां ताची वळख मेळटा आसतना जिवन जेजू तांकां भेटता आसतना ते पाटी उर्बेन जेरुजलेमाक येतात. हें चित्रण सिनोदांत पाप साहेब सिनोसभेन मुखार दवरता. क्रिस्तूस विवीत ह्या सिनोदा उपरांतली शिकवण हें पत्र हातूंत 9 अध्याय आसात, 9 चॅप्टर्स, 299 पॅरेग्राफ्स आसात, चड उणें 300 पॅरेग्राफ्स. आमी हर एक अध्यायाचे वयर थोडो नियाळ करतले हांव, पूण सुरवेर खाली केवल ह्या अध्यायाचे विशय मात्र तुमच्या मुखार हांव दवरतां. पयलो अध्याय देवाचे उतार तरणाट्यांक कितें सांगूंक आशेता. दुसरो अध्याय जेजू सदां तरणाटो. तिसरो अध्याय तुमी देवाची आतां. चवथो अध्याय सकड तरणाट्यांक एक वर्तो संदेश. पांचवो अध्याय तरणाटपणाच्यो वाटो. आनी सवो अध्याय पाळां बराबर तरणाटी. सातवो अध्याय युवा मिसांव. आठवो अध्याय आपोणें. आनी 9 अध्याय पारकणी. अशे 9 अध्यायान आटापलेलें क्रिस्तूस विवीत, क्रिस्त जिवो आसा हें पत्र भोव संपे उतरांनी कोंकणीन जावं दी, इंग्लीश भाशेन जावं दी, भोव अपुर्बायान लेखलां पाप साहेबान. आनी ताचो कोंकणीचो तर्जुमो भोव अपुर्बाय असो आसा, त्या देखून हें वासुकी चड संपे जातलें. ह्या क्रिस्तूस विवीत ह्या शिकवणेचो प्रस्तावन असो आसा. ह्या प्रस्तावनांत आमकां ह्या सगळ्या शिकवण्याचो सारांश मेळटा. प्रस्तावनांत पाप साहेब कितें सांगता? क्रिस्त जिवो आसा, तो आमचो भरवसो. आनी एके विचित्र रितीन तो तरणाट्यांक आमच्या संवसारांत हाडटा. आनी तो हात लायता तें सगळें तरणें नवें आनी जिवान भरलेलें जाता. पूण वापरपाचें वाक्य म्हाका भावन आनी भयणीनो प्रत्येक रितीन तरणाट्यानो जें कितें जेजू हात लायता आपडटा तें सगळें तरणें नवें आनी जिवान भरलेलें जाता. देखून हर एका तरणाट्या क्रिस्तांव व्यक्तीक हांव सांगूंक आशेता म्हणटा पाप साहेब, तीं उतरां हीं. क्रिस्त जिवो आसा आनी तुवें जिवो आसूंक जाय तें आशेता तो. तर भोंवर आनी भयणीनो हें एक आपोवणें पाप साहेबान आमकां दिवचें. जिवन क्रिस्तच आमकां आपोवणें दिता म्हणटा तो. त्या देखून आमी प्रत्येक जावन तरणाट्यांनी डायनामीक जावंक जाय, चुरूक जावंक जाय, उर्बेवन जावंक जाय, जिवाळ जावंक जाय, क्रियाळ जावंक जाय म्हणलें आपोवणें ह्या शिकवणे मुखांत आमकां मेळटा. हर एक अध्यायाच्या वयर हांवें सांगलें 9 अध्याय आसात, 9 चॅप्टर्स.
थोड़ो नियाळ हरेक अध्यायाच्या वयर आमी करया. पयलो अध्याय देवाचे उतार तरणाट्या विशीं कितें सांगूंक अशें येता. पापसाहेब पवित्र पुस्तकांतले थोडे दाखले प्रतीक जावन तरणाट्या विशीं उल्लेख केल्ले दाखले पोरण्या तेस्तामेंतांतले तशें नव्या तेस्तामेंतांतले आमच्या मुखार दवरता ह्या शिकवणेंत. पोरण्या तेस्तामेंतांतले थोडे दाखले तो सांगता. पयलो दाखलो जुजे जाकोबाचो पूत जे आमी उत्पत्ती ग्रंथांत 37-50 अध्यायांत आमी आयकतात. हांव जुजे एक स्वप्नेले 12 जाणां भावां पैकी तो एक रावो. हो जुजे ताची स्वप्नां ताच्या भावा लागीं सांगता आनी तांच्या भावाच्या मोसराक लागून तो मस्त कश्टाता. तरणाटो जुजे कश्टाता ताच्याच भावांच्या मोसरा वरवीं. पूण आमी जाणाव जुजे ताची स्वप्नां तो सोडिना. उपरांत ती स्वप्नांची ती वाट धरन इजिप्ताक पावता. इजिप्तांत फारावराच्या आस्थानांत तो आसता आनी उपरांत आमी जाणाव कशें तो सगळ्या इज्रायल कुळयेकच राखूंक शकता. दुकोळ आयल्या वेळार तांकां जेवण दिवन त्या बाबांचो आनी ताचो एकतार जाता. अशें देवाचें योजन ताचे थंय परिपूर्ण जाता. दुसरो दाखलो गिदेयोन. न्यायकर्त्याच्या पुस्तकांत 6 अध्याय आमी वाचतांव. गिदेयोन म्हणटा सर्वेस्पर म्हजे समय आसा. जेन्ना सर्वेस्पर म्हजे समय आसा मिदियनाच्या विरोध झुजोंक तो तयार जाता. तिसरो दाखलो सामुएल. देवाचो ताळो ताका आयकता. समजना कोणाचो ताळो हो म्हूण ताच्या गुरू लागीं मेस्त्री लागीं एली लागीं विचारता. आनी एलीच्या आदेशा प्रमाणे सामुएल म्हणटा उलय सोम्या तुजो साकोर आयकता. तरणाटो सामुएल हो. चवथो दाखलो दावीद राय. तरणाटो दावीद राय ताच्या माखणे विशेंत सामुएलाच्या पयल्या पुस्तकांत 16 अध्यायांत आमी आयकता. आनी थंयसर ह्या 16 अध्यायांत भोव अपुर्बायाचें वाक्य आसा. मनीस भायल्यान दिसता तें पळयता पूण देव काळीज पारखिता. मनीस भायलें मात्र पळयता. तरणाट्यांक एक वो उलो. आमी भायलें मात्र पळोवचें न्हय, देव आमचें काळीज पारखिता म्हणून समजून घेवचें. आनी एक दाखलो नामानाक परगावी सोजेराची जुदेव सेवकी त्या सलयेन भावार्थान विनंती केली आनी ताणें आपले पिडेतावन बरें जायशें केलें. हे अनेक तरणाटे विशीं आमी आयकले. अशे जायते दाखले आमकां पोरण्या तेस्तामेंतांतले ह्या शिकवणेंत पाप फ्रांसीस उल्लेख करता. नव्या तेस्तामेंतांत जिजूच्या वोपारेंत त्या वेचीक पुताच्या वोपारेंत ते दोग पूत तांचो प्रत्येक रितीन धाकट्या पुताचो जेजू उल्लेख करता. व्हडलो भाव काकुळत दाखयना पूण धाकटो पूत बापायची काकुळत भोगता, ताचो अनभोग करता. त्या देखून ही वोपार प्रत्येक जावन तरणाट्यांनी देवाच्या काकुळटीचो अनभोग करूंक एक आपोणें ह्या वोपारितावन आमकां मेळटा. आनी एक दाखलो ग्रेस्त तरणाटो. ग्रेस्त तरणाटो जेजू लागीं येता. सासण जिवी जोडूंक हांवें कितें करी जाय. आनी जेजू ताका जाप दिता. जेजून ताका उदारी जावंक आनी ताच्यो वस्तू वांटूंक विचारलें तेन्ना आपणा लागीं आसा तें सकड सांडूंक आपणाच्यान जायना म्हूण तो समजलो. निमाणें तीं उतरां आयकून तरणाटो मनीस बेजारायन पाटींग गेलो. ताणें ताचें तरणाटपण सांडलेलें म्हणटा पापा फ्रांसीस. देखून पाप साहेब ह्या पयल्या अध्यायाच्या अखरेक ह्या उतरांनी अखेर करता. तुजी भितरली जिवाळाय, तुजी सपनां, तुजी उमेद, तुजो आशावाद आनी तुजें उदारपण तुवें जर होगडायलां तर जेजू एक पावटी आपल्या पुताक होगडायलेले
विधवे मुखार रावलोलो तसो तुझे मुखार रावता. आनी ताच्या जीवनपणाचे सगळे सक्तीन तो तुका सांगता, तरणाट्या हांव तुका फरमायता उठ. भोव अपुर्बायाची उतरां ह्या पयल्या अध्यायाच्या अखरेक आमकां आयकूंक मेळटा. दुसरो अध्याय जेजू सदां तरणाटो ह्या विशयाचेर तोडोवन याड. पाप साहेब म्हणटा जेजू तरणाट्या मदें तरणाटो आनी जेजून ताच्या तरणाटपणा मुखांत आमचें तरणाटपण पवित्र केलां. जेजू 30 वर्सां गुप्ती जिणी जियेलो, 3 वर्सां पब्लीक जिणी जियेलो, परगट जिणी. आनी तरणाट्या जेजून कुर्सार आपलो प्राण बापाक ओपसिलो. पूण ताच्या ह्या जिवितांत संवसारी जिवितांत पळया तरणाट्या जेजून आपल्या बापा लागीं मोगाळ पुताचो संबंद दवरलो. तर मोगाच्या भावना आनी भयणीनो प्रत्येक रितीन आमी उडास दवरूंक जाय जे बापा आनी पुता मदें आसलेलो संबंद हर एकल्या तरणाट्यान जें कितें पाप साहेब ह्या अध्यायान सांगता तरणाट्यानो जेजू तुमकां पयस तावन वा भायर तावन शिकयना, बदलाक तुमच्या तरणाटपणाचे भितर तावन तुमचे संगीत तरणाटपण वांटून घेवन तो तुमकां शिकयता. सुवार्थेन दाखयल्या त्या तरणाट्या जेजूक नियाळचें भोव गरजेचें म्हणटा पाप साहेब ह्या दुसऱ्या अध्यायान. तिसरो अध्याय तुमी देवाची आतां. भोव अपुर्बायचो अध्याय हो जेन्ना आमी ह्या तिसऱ्या अध्यायांत नियाळटा आसतना पळया ह्या अध्यायाचें टायटल तुमी देवाची आतां. यू आर द नाव ऑफ गॉड. जायते पटी आमी म्हणचे आसा तरणाटी इगर्ज मातेचें भविश्य, दे आर द फ्युचर ऑफ द चर्च. पाप साहेब म्हणटा ती फ्युचर न्हय, ती भविश्य न्हय, बगार ती आतां. दे आर नाव ऑफ गॉड. आनी अशें नाव ऑफ गॉड तरणाटी देवाची आतां म्हण तो नियाळ करता आसतना ह्या विशयाचेर जायते विशय तरणाट्याच्या मुखार दवरता. पयलो विशय डिजिटल वातावरण. ही एज कंप्युटर एज आमी म्हणटा आनी डिजिटल वातावरणांत तरणाटे तरणाटी वाडोवन येतात. आनी हांगासर जागृतकाय हर एका तरणाट्यान घेजय म्हणून पाप साहेब उलो दिता. जाळी जागो, वेबसायट्स, अंतरजाळी आनी हेर सामाजीक संपर्क साधनां वापरता आसतना थंयसर भोव जागृतकाय आनी शाणेपण वापरचें भोव गरजेचें. हांगासर पाप साहेब अनेक विशय उल्लेख करता. वायट वापर ह्या अब्यूज ह्या तिसऱ्या अध्यायांत 98 नंबरांत अशें म्हणटा पाप साहेब, वायट वापर म्हणजे अब्यूज वेगवेगळ्या रुपांनी आसा. अधिकाराचो वायट वापर, कोशेर्दाचो वायट वापर, लैंगीक आनी दुडवाचो वायट वापर, हें सगळें साध्य करता त्यो अधिकार वापरच्यो रिती काडून उडयचे. आनी असलीं जायतीं घडिता हाताळिल्ल्यो जबाबदारेच्यो आनी जाय पुरतें उक्तपणांतल्यो रिती सावल करीचे म्हणटा पाप साहेब. चवथो अध्याय हो ह्या डॉक्युमेंटाचो केंद्र अध्याय. सकड तरणाट्यांक एक वर्तो संदेश. देव आसा जो मोग, क्रिस्त तुमची बचावी, क्रिस्त जो आसा जिवो. गॉड लव्स यू, क्रायस्ट सेव्स यू, क्रायस्ट इज अलायव. पांचवो अध्याय तरणाटपणाचो वाटो. तरणाटी जावन आसचें एक कुरपा, एक बेसांव आनी जायत्यो वांटो पाप साहेब उल्लेख करता. वैयक्तीक तशेंच समुदायाच्या जिवनांत प्रत्येक जावन भावपणाच्यो भावबंदापणाच्यो वांटो वापरूंक पाप साहेब उलो दिता. सवो अध्याय पाळां आसलेलीं तरणाटी. मालगड्यांक तिरस्कार करचे न्हय, तांचो अनभोग विसरूंक जाय. तुमकां हुमटून काडलेलीं जावंक सोडिनाय म्हणून
पाप साहिब उलोदिता मलगड़े संगे तुम सो संबंध अवो बापाई संगे मानने गौरव तुम्हें मोटुनगे से मनोनो पाप साहिब उलोदिता सातवो अध्याय युवा मिसावा विषय आठवो अध्याय अपोवण्या विषय जीविताक अपोवणे इष्टगतीक अपोवणे भाग्यवंतपणाक अपोवणे पाप साहिब म्हणटा जीविताची स्थिती वा बेस कितें आसो सर्व भावार्थ्यांक जसो बाप संपूर्ण आसा त्या संपूर्णकायेंत वांटो घेवंक आपोवणे मेळना निमाणो अध्यायी पारकोणी डिसनमेंट कितें करचें खंयचें विसचें खंयचें सोडचें हाचे विशयांत पारकोणी करी जाय हांतले एक नंबर हांव वाचून ह्या विशयांत उल्लेख करूंक आशेतां जिवितांत जायते पावटी आमी आमकांच हांव कोण म्हणून विचारून वेळ विभारता जिवितांत उरला त्या वेळांत तुमी हांव कोण म्हूण सवाल करयेत पूण खरें सवाल हांव कोणा खातीर आसा म्हूण सवाल करी जाय म्हूण पापा साहेब आमकां उलो दिता निमाणें आखेर करता आसतना पापा साहेबाची एक अपेक्षा मोगाच्या तरणाट्यांनो जी कोण सवकास आनी भिवकुरी आसात तांकां पाटी घालून तुमी मुखार आसा ती धांवन धांवन आसची पळोवसो म्हजो संतोश भरीत भरवसो ही तुमची धांव तुमी धांवताना पवित्रत्मो तुमकां बळ दिवं तर मोगाच्या भोवन आनी भयणीनो प्रत्येक जावन तरणाट्या तरणाट्यांनो क्रिस्तूस विवीत क्रिस्त जिवो आसा म्हणलें हें पत्र आमकां पाप साहेबान दिता आसतना आमी जिवाळ जावया उर्बेवन जावया उमेदीन जावया क्रिस्ता खातीर आनी एकामेका खातीर वावुरया आनी आमचो जीव समर्पण दिवया तुमकां देवाचें बेसांव वंदन तुका बेसांव आमचे गाव वळय कुर्पेज वेंगे तुज्या सदां सांबाळ दवो बेसांव आमचे गाव वळय कुर्पेज वेंगे तुज्या सदां